गोंयकारांनी लाखेच्यो मादी कुल्ल्यांक धरपाक टाळचें. चुकून अश्यो मादी कुल्ल्यांक धरल्यार परतून उदकांत सोडचें, जेणेकरून तांकां प्रजनन करपाक मेळटलें, अशें आवाहन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. दर्यांतली जैवविविधताय आनी फुडारा खातीर कुल्ल्यो तिगोवन दवरपाक मजत जातली, अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. कन्झर्वेशनसाठी ही आयडिया आम्ही आज सजेस्ट केलेली आहे. याच्यामध्ये जी फिमेल क्रॅब आहे, जी बेरीड फिमेल आपण म्हणतो, तिला एग्स जे अटॅच असतात, तर ती कन्झर्व करण्यासाठी जे फिशरमन आहेत त्यांच्यासाठी ही स्कीम आहे ॲक्च्युली. आणि जर तुम्ही ती पकडली आणि जर ती सोडली तर Goa government, CM sir has agree to give some incentive. त्याने बेरीड फिमेलचं कन्झर्वेशन होईल आणि जी स्टॉक एन्हान्समेंट आणि जी basic seed recruitment to the natural mangrove area, ती प्रमोट होईल आणि Goa state will become the self reliant in the crab culture area. नमस्कार. आमी स्वयंपूर्ण गोंय हे प्रमोट करता आसतना आयच्या आयसीआरांतल्या सायंटिस्टा कडेन डिस्कशन्स केल्या उपरांत काही गजाली त्यांनी म्हाज्या लक्षात हाडून दिल्यो. गोंयकाराक कुल्ली खावपाक खूब आवडटा आनी तितूंतल्या तितून the mud crab ही खूब मोठ्या टेस्टीन खाता आनी तातूंतल्या तितूर आयच्या पावसाळ्याच्या ह्या सिजनात आमी म्हणटा तशें फाटलो फाटल्यान रेड कलर आशिल्ली क्रॅब कुल्ली ही बेरीड क्रॅब अशें तिका म्हणटा, म्हणजे ती फिमेल क्रॅब आसा. ती जवळपास एक कुल्ली 10 लाखाच्या पेक्षा चड तांतयां दिता आनी तातूंतल्यान कमीत कमी 2% तरी वाचता आनी आनीक कुल्ल्यो जाता. हांव समेस्त गोंयकारांक आव्हान करता, इनिशियल स्टेजीचेर वयर दिसता त्या प्रमाणे रेड कलर फाटल्यान पोटार आशिल्ली कुल्ली ही कोणीच खावची न्ही. ती जर मेळ्ळी जाल्यार परत आसा तशी त्याच उदकांत सोडून दिवची आनी जेणे करून खूब मोठ्या प्रमाणात कुल्ल्यो ह्यो आनीक त्या भागांत आनीक मोठ्या प्रमाणात जातल्यो. म्हूण हांव गोंयकारांक आव्हान करता की स्वयंपूर्ण जर जातले आसत जाल्यार ह्या पद्दतीची कुल्ली सोडप गरजेची आसा. पॉलिसी डिसायड आमी एकंदर आमचे फिशरीज डिपार्टमेंट करतले, बट ताज्याय पयलीं सुद्दां ह्या कन्सेप्टाक हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता, कारण आमी गोंयकार तशें नुस्तें खावपी हौशी. म्हणून हांव सांगता की ह्या पद्दतीची कुल्ली खावं नाकात, परत एकदां उदकांत सोडात. आनीक कुल्ल्यो खूब मोठ्या प्रमाणात जावच्यो हीच संकल्पना आसा. आमकांच त्यो मेळटल्यो हे सांगता आसतना हांव सगळ्या जाणांक परत एकदां गोंय स्वयंपूर्ण करुया हें सांगता.